सर्वांकी बरो दीस बरी सकाळ मागता आनी ह्या मिसाच्या बलिदानाक जेजूच्या नांवान तुमकां स्वागत म्हणटा. हे मिसाचें बलिदान फिरगस याजकान फिरगस कुटुंबा खातीर मागोवन भेटोवचें. आमच्या ह्या फिरगजीच्या सर्व कुटुंबां पासत कुटुंबाच्या सर्व संद्यां पासत ह्या मिसा वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय म्हणजे मोगाच्या बाबा भयणीनो, वर्साच्या 19व्या आयताराक आमी पावल्या आनी आयच्या देवसुतेंत आमी आयकता जो कोण देवाक उलो मारतागी ताका देव पावता. थंयसर आमी वाचता दैर्घे हांव तो बियानाका जिनियेच्या हर एका मेटांनी जेजूचो सांगात आमी सोदया. आमच्या जिवितांत कसलीं गडितां जावं दी त्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारूंक जाय. वांजेलाच्या वाचपान आमी पळयता उदकांत बुडोवंक जाता आसतना पेद्रू जेजूक उलो मार म्हणटा, सोम्या म्हाका बचाव कर. आमी ह्या दिसांनी एका विशेष तराच्या कश्टांच्या परिस्थितींत आसा आनी ह्या वेळार आमी सगळ्यांनी सोम्या आमकां बचाव कर, सोम्या आमची बिडमोत पाव, सोम्या आमकां तूं राख असले बोब आमी मारूंक जाय. आनी खंडीत जावन जेजू ताचो हात आमचे थंय दिवन आमकां बचाव करतलो. तरी आमी साचें बलिदान भेटोवंक आमी तयार जाता आसतना त्याचो सोम्याचो सांगात सोदून आमी हांगासर ह्या इगर्जेंत सांगाता जमल्या. तरी एक घडीभर सोम्याचो सांगात बगूंक, ताचो ताळो आयकूंक, ताचे कडेन उलोवंक, ताका आमच्या काळजांत घेवंक एक घडीभर मौनपणी आमी आयतीं जावया. आमच्या सर पातकांचे बॉक्साने मागोवन सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
Islam संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गिंच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करताव आम्ही तुका दिवासताव तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणताव सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शर्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकू कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेताव तुजो पवित्रत्व आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायलें दायज आमी जोडिशें कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. रात सर्चे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एका भुयारान भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पोर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्पोरा मुखल्यान एक व्हड बळिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी खटपाचो चुरो केलो. पूण सर्वेस्पोर जड वाऱ्यान नाचलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पोर भुंयकांपीत नाचलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पोर उज्यान नाचलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो भुयारान भितर सरचे कडेन रावलो. देवाचें उतर हें ताची महिमा आमच्या गावात वस्तरी. तुझी काकूळ तामकां दाखयली सोमिया आनी दयेन आमची सडवण कर. मोग आनी
सर्गार्थाव नदर घालतले तुझी काकुळ तांकां दाखयी सुमिया आनी दयेन आमची सडवण कर तुझी काकुळ तांकां दाखयी सुमिया आनी दयेन आमची सडवण कर Alleluia gavya sumya khursiya tacha pavit nava ugli uzharya Alleluia gavya sumya khursiya ताच्या पवित्र नावा ugli uzharya gita gaunavi sumya navarya किन्नरी वाजून ताका वंदिया ताची श्रेष्ठत्या आमी नियाळया ताचे बरेपण आमी वाखणया Alleluia gavya sumya khursiya ताच्या पवित्र नावा ugli uzharya Alleluia gavya sumya khursiya ताच्या पवित्र नावा ugli uzharya सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या उपरांत जेजून शिसांक दोनीर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलें लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो काळोख पडटाना थंय तो एकलोच आसलो एने 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली पांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशीं आयलो उदकाचेर तो चलोवन येतालो तें पळोवन ते इतले गाबारले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सोम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीं येवंक फरमाय ये म्हणालो जेजू ताका तो व्हड पेद्रू दोनी वयलो देंवोन जेजू सरशीं वचून उदकाचेर चलोवंक लागलो पूण वारें जोरान वाळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हूण ताणें बोब मारली तक्षण जेजून आत दिवन ताका धरलो आनी म्हळें पुण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय उपरांत ते दोनीर चडतच वारें रावलें तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले इजाकी देवाचो पूत तूं देवाचें उतार हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो थोड्या वर्सां आदीं कुटुंबाजिनीय सेवा केंद्रांत हांव निर्देशक जावन सेवा दिवन आसतना एका फिरगेजेंत हांव वस्ती करतलो आनी त्या फिरगेजेंत मिसां भेटोवन पिडेस्तांक कुंभारांनी व्हरून वेतालो एका कुटुंबाची म्हाका वळख जाल्ली त्या घरचो यजमान ताका स्ट्रोक जाल्ल्या वरवीं एक कूच ताची गेली एक उजवो हात उजवो पाय हालोवंक जायनासतना कटल्यार तो आसुल्लो
कुटुंबारी दुबळें पुताक शिकप जाता तें काम मेळ्ळें आनी थोड्याच तेंपान कामाक वचून फाटी येता आसतना ताका अवघड घडलें आनी ताकाय मार जालो आनी तो आनी एका कटल्यार आसुल्लो. धाकटीं 2 जाणां भयणी आनी ती स्त्री घरांत सासलीं भुरगीं शिकतालीं. त्या कुटुंबाक मस्तू त्रास जाले. एका उपरांत एक अनवर म्हणटा आसतना कंगाल तीं जालीं. तांच्या मुखामळाचेर बेजाराय, खंत, भिरांत, केदाळाय जळकताली. हर एक फावटी वेता आसतना बेजारायचीं बोगणां सुद्दां थंयसर दिसून आसलीं. थोड्या तेंपा उपरांत हांव परती आनीक फावटी त्या घरा वेता आसतना पिडेस्त तशेंच आसात कटल्यार जाल्यार तांच्या मुखामळाचेर एका तराचें धैर्य, एका तराचो बरवसो म्हाका जळकलो. आनी हांवें विचारलें, कितें आज इल्लेशें दुसऱ्याच रितीन तुमी आसात, हांसून म्हणल्यार बरी, एका तराच्या धैर्यान ती आसात, कितें जालें म्हण विचारलें. तवळ ती म्हणाली, फादर, गेले ते आयतार आमी मिसाक आयिल्ले हांव, आनी ते दीस मिसा वेळार पेद्रूक दर्यांत बुडटा आसतना जेजूक ताणें उलो मारलेल्या वेळार जेजून ताका हात धरून उखल्लें, ताका वयर काडलें. तें वाचप आमी आयकलें. आनी ते दीस तुमी त्या विशयांत विवर करून शर्मावन सांगलो. आनी त्या दाळा आमी चिंतलें, आमी रडचें, विळाप करून भियोवच्या बदलाक आमी धैर्यान सदांय सोम्याक उलो मारल्यार सोमी केदीन सामको बुडोवंक सोडचो ना. सोमी ताचो हात आमचे थंय दाखोवन तो आमकां बाचाव करतलो म्हूण आमकां कळीत आसा. त्या देखून आतां आमी भियोवच्या बदलाक आमी केदाळाय मागणें करून सोम्याक उलो मारचो. तो केदीन सामको बुडोवंक सोडचो ना ही आमकां कळीत आसा. आनी हो आमचो बरवसो. भाव भयणीनो, परिस्थिती तीच, पूण एक मनोभाव आदलो दुसरो, आतांचो दुसरो. आदलो मनोभाव भिरांतेचो, बेजारायेचो, दुखाचो जाल्यार आतांचो मनोभाव देवाचेर विश्वास दवरचो, ताका उलो मारल्यार तो आमकां सोडिना म्हणलो तसलो बरवसो. भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी एका तराच्या भिरांतेन आसांव, एका तराच्या खावजेन आसांव, एका तराचें मोड सगळ्या संवसारांत आयिल्ल्या बरी दिसता. आमी दिसपट्टें टीव्हीचेर हेंच पळयता हांव, दिसान दीस पिडा चडलेली. आमच्या देशांत, आमच्या राज्यांत, आमच्या जिल्ल्यांत कितले पिडेस्त सोडून येतात, कितले मरण पावल्यात हें पळयता आसतना एका तराची भिरांत आमकां दिसची स्वाभावीक. फाटल्या दिसांनी शिरांदरेचो पावस पडून आसा. खंयच्याय वर्सा ह्या वेळार ऑक्टोबरांत अशें पाट धरून पावस येवचो ना, इल्लो उणो आसता, येवन आसता. पूण पावस ह्या फावटी आमी पळयता कालच्या दिसा आज सकाळीं पावस वतून आसा. कितलेशे कडेन आमच्या देशांत आवरां आयलीं, घरदार सगळे गुडे कोसळून गेल्यात, घरदारां वळोवन गेल्यात, मनजाती वळोवन गेल्यात. काल न्ही पर कॅलिकटांत एक विमान अवघड जालें. हें सगळें आमी पळयता आसतना भाव भयणीनो, दिसपट्टें असलींच आमकां आयकूंक मेळटा, असलीच खबरो आमकां आयकूंक मेळटात. कितें जाता कोण ना म्हूण भिरांत आमकां दिसता. आनी ह्या वेळार म्हाका दिसता आयचीं वाचपां आनी आयची देवसुती आमकां एका तरान, एका धैर्यान बरोवंक, एका तरान बरवसो दिवंक ही वाचपां म्हूण सांगयात. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलें. थंयसर एलिया प्रवादी राणी जेजेबेला तावन सुकोवन धांवता. कित्याक? एलिया प्रवादी सर्वेस्पराचो नीज प्रवादी जावन आसलो. पूण त्याच वेळार जेजेबेल राणी बाल म्हणल्या फडकिऱ्या देवाक आराधन करनासली आनी तिचे सांगता फडकिरे प्रवादी आसले. एलिया प्रवादी एकलो आनी त्या फडकिऱ्या प्रवाद्यांचो संख्यो 400 चड आसलो आनी राणी राय तांकां हर एका तरान सहकार दिवन आसली. एलिया प्रवादी तांकां पंत आव्हान घालता आनी त्या पंत आव्हानांत खरो देव, खरो प्रवादी कोण म्हणून तो दाखोवन दिता. तो खरो प्रवादी आनी ताणें पातयेवचो देव, खरो देव सर्वेस्पर म्हणून तो दाखोवन दिता आनी त्या फडकिऱ्या प्रवाद्यांक जिवीशी मारयता. आनी अशें जाता आसतना राणी रागान पेट्टा. एजिकेल प्रवादी त्या राणयेची जिणी खोटी म्हणून दाखोवन दिता
आनी त्या राणयेन तेजी जिणी बदलूंच्याक उलो दिता, पूण आपणाची जिणी बदलूंच्या बदलाक आपणाचो अवमर्याद आपणाक जाल्ली सोसूंक जायनासतना खऱ्या प्रवादीक एलिया प्रवादीक पाट धरून येता ताका जिवेशी मारूंक. आनी ह्या परिस्थितींत एलिया प्रवादी धांवता आपणाचो जीव वाचोवच्या खातीर. होरेब पर्वताचेर वचून एका माट्यान तो लिपोवन आसतना सर्वेस्पराचो ताळो ताका आयकता, माट्यांतावन भायर ये आनी सर्वेस्परा मुखार तूं उबो राव. आनी त्या वेळार पयलें वारें गेलें, ताजे उपरांत उजो आसलो, ताजे उपरांत थंयसर जगलाण्या बरी भुंय कंपणी जाली. सर्वेस्पर ताका दिसूंक ना. निमाणें शांत वारें वळटा आसतना सर्वेस्पराचो अनुभव ताका जालो. भाव भयणीनो, भियान गेल्ल्या त्या प्रवाद्याक ताणें देवाक उलो मारलो, देवाचें रक्षण ताणें मागलें आनी सर्वेस्परा देवान ताका राखलें. वांजेलाच्या वाचपांत आनी एक भोव आपुरबायेचें गडीत गेले तेरा आमी आयकल्लें, जेजून 5,000 लोकांक उंड्या मासल्याचें जेवण वाड जातच तो लोकांक दान सोडता, ताज्या शिसांकी तो धाडटा. तांणी दोणीर तो ल्हानसो दर्यो उतरोवन पलतडी वचूंक आसलें, पूण जेजू एकसुरे सुवातेक मागणें करूंक वेता आनी तो मागण्यार आसता आसतना ताचे शिस मदें दर्यांत आसात. वारें वादळाक ते सांपडल्यात म्हूण ताका कळटच तो थंयसर तावन शिसां लागीं वेता. शीस दोणीर आसात, दोण समतोलन ताजें सांबाळूंक ते प्रयत्न करता आसतना जेजू उदकांतल्यान चलोवन येता आसतना जेजूक पळोवन त्यो भियेतात, मेल्ले म्हणटात. आनी जेजू म्हणटा, भियेनाकाच, हांवून सुतो. आनी जेजूचीं तीं उतरां आयकून पेद्रू म्हणटा, सोम्या, तुमचो तो जाल्यार तुवें उदकांतल्यान चलल्या बरी हांवें उदकांतल्यान चलोवंक तुमकां फडमाय. जेजू म्हणटा, ये. आनी पेद्रू चलोवंक सुरू करता जेजूक पळोवन. केदाळा पर्यंत जेजूक पळोवन तो चलता गी तवळ पर्यंत उदकांत वयल्यान शाबितायेन तो चलता. वारें वादळ कठीण मारतलें आनी त्या वेळार एक घडीभर जेजूक पळोवच्या बदलाक तो वारें वादळ पळयता आनी त्या वेळार तो बुडोवंक सुरू जाता. त्याच वेळार तो बोब मारता, सोम्या, म्हाका बचाव कर. आनी जेजू ताका बचाव करता. तो आनी जेजू दोगी दोणीर सडटेच वारें वादळ सगळें शांत जातात. शिसांच्या सांगाताक जेजू येतच जेजूच्या सांगातपणांत सगळें शांत जालें. भाव भयणीनो, ह्या वाचपांत कसल्यो संगती आमी नियाळ करयेत. पयल्यान पयलें जेजू एकसुरे सुवातेक मागणें करूंक गेल्लो. तें ताणें मागणें करच्या पयलें ताणें अजाप केल्लें आनी अजाप केल्ल्या वरवीं ताका यशस्वी मेळिल्ली. लोकांनी ताका पुरस्कार केल्लो, लोक ताका राय करूंक आशेतलो आनी तांचे मुखार जेजू एक नवाड्दीक व्यक्ती जालो. पूण त्या वेळार जेजू आपूण एक नवाड्दी व्यक्ती जायचे म्हणून त्या लोकां सांगाता बसून तंत वचोंक ना. ताजे बदला लोकांक तो धाडटा ताच्या बापा लागीं एकसुरे सुवातेर तो मागणें करूंक येता. संतोशाची घडी ती जाल्यारय ताच्या बापाचो उडास ताका आयलो. ताच्या बापा लागीं उलोवंक तो वेता. ताच्या दुखाच्या घडये, बेजारायेचे घडये, भिरांतेचे घडये आनी कसलोय निर्धार काणयोच्या घडये हर एक फावटी जेजू मागण्याक वेतलो, ताच्या बापा लागीं उलयतलो. गेत्सेमनी मळ्याक तो गेल्लो, ताबर पर्वताक गेल्लो. ताका भिरांत दिसल्या वेळार ताच्या शिसांक विंचूंक आसता आसतना सगळी दीस रात ताणें मागण्यान करचिल्ली. तशें म्हणटा आसतना जेजूची हर एक जिणी जावं दी सुखाची, संतोशाची, बेजारायची हर एक घडी ताच्या बापा मुखार तो करचितलो. मोगाचेनो, आमकां सबार फावटी कश्ट, पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार मात्र आमकां देवाचो उडास. आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत जर तर सगळें बरें जाता, आमकां ते दीस मागणें नाका, ते दीस देवाचें उतर वाचचें नाका, ते दीस आमकां असले संगती गरज ना. कित्याक आमचें जिवीत आमी नियंत्रण करूंक शकता. आमची दोण कांय वाऱ्या वादळाक सांपडोंक ना. आमची दोण बरी आसा, घट्ट आसा, आमकां आमचें जिवीत चलोवन व्हरयेत म्हणून. पूण जेजू तावन आमी शिकचें लिसांव जावन आसा. जेजू त्या घडयेय ताच्या बापा लागीं उलोवंक वेतलो जाल्यान आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी आमी आमच्या बापा लागीं उलोवंक वचोंक जाय. हर एका घडये देवाच्या सम्मुखांत ताच्या सांगातपणांत आमी जियोवचें. दुसरें, जेजूक ताच्या शिसांची परिस्थिती कळीत जाली. ताका ताच्या शिसांचो हुस्को आसुल्लो. ताणें थंयसर आयिल्ल्या लोकांक मात्र दादोशी जेवन वाडन तांकां धाडलें मात्र न्हय,
ताचे शिस त्या मध्यान राती दर्यांत वाऱ्या वादळाक सांपडल्यात जेजू कळीत जालें. आपणाक ते बोब मारतात आनी आपणाचो सांगात तांकां गरज आसा म्हूण तांकां बगलें, जेजूक बगलें आनी त्या खातीर जेजू तांकां मेळोंक गेलो त्या मध्यान राती फांत्याच्या 3 वरांचेर. भाव भयणीनो, ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमचो देव आमच्या सांगात आसा. आमचो देव आमच्या सुखांत, आमचो देव आमच्या दुखांत, आमचो देव आमच्या भलायकेंत, आमचो देव आमच्या पिडेंत, आमचो देव आमी संतोशान आसतना, आमचो देव आमी दुखां गळयत आसतना तो केदाळय आमच्या सांगाता आजचो. आमी मात्र ताजो सांगात मागोवंक जाय, आमी ताका उलो मारूंक जाय. आनी केन्ना आमी ताका उलो मारता तवळ जेजू आमच्या सांगात आसता आनी आमची जिणी खंडीत जावन तो नंदन करता. तिसऱ्यान बाबा भयणीनो, पेद्रोनो त्या वेळार बुडटा आसतना ताचें प्रयत्न करूंक आपणा वरवीं साध्य ना म्हूण ताका कळटा. त्याच घडये तो ताजें प्रयत्न करना तो सुरवेरच जेजूक उलो मारता, सोम्या म्हाका बचाव कर. भाव भयणीनो, आमी वांजेलान कितलींशीं गडितां आमी आयकता वाचता. एका व्यक्तीन ताज्या काळजांत तावन जेजूक पळोवन बोब मारलेल्या वेळार तांकां बरेंपण जाल्लें. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेंत आसली ती स्त्री म्हणटा, ताणें म्हाका आपडचें म्हणून ना, हांवें ताचें आंग वस्तूर आपडल्यार पुरो म्हजी रक्ताची जर रावतली. आनी ती जेजूचें आंग वस्तर आपडटा, तिजी रक्ताची जर त्याच घडये रावता. बार्तिमेव कुरडो मार्गा देगेर बसून आसलो. जेजूक म्हणटा, जेजू नजरेना दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव. कोडकार म्हणटा, तुवें कुशी वेल्यार तुवें म्हाका नितळ करियेत. शतपती म्हणटा, तुवें म्हज्या सेवकाक बरो करियेत. एक उतर सांगल्यार पुरो तुवें. भाव भयणीनो, कांय व्हडले मागणे, कांय व्हडलीं कंथारां, व्हडलीं किर्तनां आनी न्हय, काळजांत तावन जेजूचेर बळवसून ताणें सांगली ती मागणी आनी जेजू त्याच घडये आयकता. आमी तशें करूंक जाय. कश्टां वेळार मात्र न्ही, सुखा वेळार आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी आमचे मागणे भाव भयणीनो, थोडे फावटी कितें आमी थोडी मागणी शिकल्या ल्हान तावन तेंच मागणी आमी सांगूंक जाय. चूक म्हूण हांव सांगना, ताच्या बदलाक आमी जेजू कडेन उलोवंक जाय. बरो दीस आमकां मेळ्ळो जेजू, बरो हांव तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. आज म्हाका असल्या सुवातेक असल्या कामाक वचूंक आसा, तूं म्हज्या सांगाता ये, तूं म्हज्या सांगाता राव. असलो हांवें एक निर्धार आज करूंक आसा. तो निर्धार हांवें कसो करचो म्हाका तूं जाणवाय दी. म्हजीं भुरगीं इस्कोलाक गेल्यांत, तांकां पाटी शाबीत तूं आपोवन हाड. म्हज्या भुरग्यांक शिकोवंक गिन्यान मोत दी. तीं इस्कोलाक वयता आसतना तांकां राखून व्हरू. आनी असली मागणी भाव भयणीनो आमच्या काळजांत तावन आमी सांजेच्या आनी सकाळींच्या त्या मागण्याच्या वेळारच म्हणून ना ती असली मागणी आमी बासार आसतानाय म्हणयत, आमी रांदतानाय म्हणयत, आमी आळ्यान वाडटानाय म्हणयत, आमी कसलेंय काम करतना म्हणयत. आनी तशें आमी करता आसतना जेजूचो सांगात आमी सोदता. आनी असल्या वेळार कशें आमी एका मोगाच्या व्यक्ती कडेन उलोवन आसतांगी, तशें आमी जेजू कडेन उलोवन आसूं जाल्यार भाव भयणीनो जेजू आमच्या सांगाता आसा. आनी खंयच्या घडये जेजू आमच्या जिणयेच्या दोणीर चडटा गी, त्या घडये वारें वादळ सगळें शांत आनी निशब्द जाता. तर आज आमी होचो संदेश घेवंक प्रयत्न करया. आमी जेजू लागीं या आनी जेजूचो सांगात आमी सोदया. ह्या दिसांनी आमी पळयता मस्त जाणां क्रिस्तांवां कश्ट आयिल्ल्या वेळार खंय वेचें आनी कोणें कितें सांगचें, थंय गेल्यार तो तें करता, हांगा गेल्यार वो हें करता, हांगा गेल्यार तें काडटा, हांगा गेल्यार हें काडटा. भाव भयणीनो, तसल्या व्यक्तींक कोणायकी निजा देवाची वळख आसा गी, ताका एकल्याकी निजा देवाची वळख ना. तांकां देवाचें उतर ना. तीं कुमगार सेविनांत, निजा देवाक तीं सेविनांत. तर आमी निजा देवाक सेविल्लीं, आमी निजा देवाची वळख आसली आमी तसल्या व्यक्ती लागीं वचून आमचे कश्ट परिहार करचे कशे ते. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांनी कश्टांत आसतना भुरग्यांनी आपणा लागीं येजे म्हूण आशेतात. आनी आमचो देव आमी कश्टांत आसतना आमी ताजे लागीं वचोंक जाय, ताका उलो मारूंक जाय म्हणून तो आशेता. ताच्या बदलाक देवाची वळख नातल्या लागीं वचून आमचे कश्ट परिहार करूंक आमी प्रयत्न करता आसतना आमच्या देवाक आमचो मोगाळ बापूय जावन ताका कितें बगत.
एका देवाची वळख नातल्या व्यक्तीन निजा देवाची वळख नातल्या व्यक्तीन आमचे कश्ट कशे परिहार करचे ताज्या फायद्या खातीर तो कितेंय करतलो एक घडये खालाय जायत पूण ताज्या उपरांत बऱ्या वयर बुरकुटी म्हणल्या बरी आमचे कश्ट वाडून उंच येताले ताजे बदलाक आमी सोमयाच्या मुखार बसून दिंब्यार पडोवन सोमया म्हाका बचाव कर म्हूण उलो मारीन जाल्यार खंयचो तो बापूय आपल्या भुरग्यांचे कश्ट परिहार करूंक तयार आसना जेजून म्हणा तुमच्या संवसारी आवय बापायचे की चड तो सर्गींचो बाप तुमचो मोग करता जाल्यार आमचे कश्ट तो परिहार करचो नांगी तर तो परिहार करता जाल्यार त्या बावार्थान सांपेद्रो बरी आमी ताका उलो मारूंक जाय आज मिसाक आयिल्ल्याचो फळ जावन भाव भयणीनो असलो भावार्थ आमचे थंय सदांच आसूं आमच्या दिवित्याच्या हर एका सन्निवेशांनी हर एका संदर्भांनी आमी ताका उलो मारया आनी ताच्या सांगातपणांत ताज्या सावळेन जियोंक आमी सदांच प्रयत्न करया तोच जेजू म्हाका आनी तुमकां ह्या मिसाक आज आपोवन हाडून आयिल्लो थोड्याच घडयांनी आमच्या काळजांत कुंभाराच्या रुपार येवचो आमकां तो आदार ती कृपा दिवन दी म्हणून प्रत्येक जावन आमी मागया आमेन. उबे रावून आमचो बावार्थ आमी आतां उसारया सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेन समवलो अंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोंच पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मोदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गार सोडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बगसाणें कोडीचें जिवन कोण सासनाचें जिवीत आमेन. बाबा भयणीनो ह्या मिसाक येता सणा सबार त्या सावा आमच्या काळजाच्या त्रेग आमच्यो गरजो घेवन आमी आयल्या तांचे पैकी थोडी सर्गींच्या बापा समोर आतां आमी भक्तीपणी दवरया. मोगाळा बापा आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती भावार्थांत दृढ रावूंक आनी तांचे ताबेन आशिल्ल्या देवपर्चेक सोम्याचे एकाकुळटीचें प्रतिरूप जावन गरजेवंतांक आदार दिवंक तांचे तें बरें मन रस म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी समेस्त लोकांच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाती खातीरचो ग्रेस्त दुबळो ल्हान व्हड म्हणलो भेदभाव दवरिनासतना समान रितीन आडळतेन चलोवंक गरजाची कृपा आनी आदार तांकां लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमी पेल्याचे सेवेंत आमचें जिवन करचूंक गरज आसलें बरें मन आमचें तें रस म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या फिरगतीच्या सर्व युवक युवतींक तांच्या जिवितांत दृढ भावार्थ सांबाळून समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सर्व पिडेस्त आनी प्रायवंत भावा भयणींक तुका समर्पिता. तांचे पिडेंत आनी एकसुरपणांत तांकां तुजो सांगात दी. तुजेर भरवोसो दवरून जियोन समाधानाची जिणी जियोंक तांकां बळ आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टांतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टांतल्यांची तूं बिरमत पाव आपडन तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावल्यांक ससाण विशेव दी. पिडेस्तांची सेवा साखरे करतल्यांक हे पिडे तावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाभो. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचें मागणें आयक. एक घडीभर मौनपणी आमच्या काळजांत धांवन सोम्याक आमी उलो मारया. प्रत्येक जावन संवसारार ह्या पिडे वरवीं कश्टांतल्यां पासत काम नासतना दिसपट्टो ग्रास जोडूंक कश्टांतल्यां पासत पिडेस्तांची सेवा साखरी करतल्यां पासत आमी मागया. विशेष पावस येवन आवरा वरवीं कश्टांतल्यांक सोमी राखूं सांबाळूं. विमान अवघडा वरवीं
शुक्रारा संजेर मरण पावल्ल्यांक सासन विशेव लाभोवन दी. गायेल्ल्यांक सोमी आपण गूण करून दी. तांच्या कुटुंबांक तोच बुजवण दिवं दी. ह्या पिढे वरवीं भियेल्ल्या सगळ्यांकी सोमी बरवशान भरोवन दी. आनी आमी सदांच ताका उलो मारूंक आमचें तें तसलें बरें मन तो घालूं. सोम्या तुज्या समोर दवरली सर्व आमची मागणी, आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत आसुल्ल्यो आमच्यो गरजो तुका आमी समर्पण दिता. तुज्या सपुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वस्वांचे मुगाळ बाबा, काणीक जावन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बाबा, घाल तूं तांचे तुजे बेसान. सर्वस्वांचे मुगाळ बाबा, काणीक जावन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बाबा, घाल तूं तांचे तुजे बेसान. कितेंच ना आमचेंच ह्या संवसारान, आसा जर कितें तुवेंच दिल्लें. भेटयता आमकां ह्या बलिदानान, तुवें दिल्ल्या सगळ्या देण्या सवे. सर्वस्वांची मोगाळ बाबा, काणीक जावन तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बाबा, घाल तूं तांचे तुजे बेसान. बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान चड पदवेदार देव बापाक मानवलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाकानी मोहिमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतींतून आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या सपुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळे तुवेंच थारायल्याय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विजमितां वाकाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशा कारभारी नेमलोय. त्या पसोतां देवदूतां बराबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागतां, जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट आनी मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वाडोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बुरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर. दिंबियराच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजे तिचो भोव निश्कळवंत पती, भगेवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवर ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दैर घेवन सांगात आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बुरवश्यान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन चड पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता,
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेतांव. ती आमचेर जडती आनी क्यास्त हाडिना जावं पूण तुज्या खाकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखाद दिवं. बाबा भयणीनो, पळयात जेजू क्रिस्ताक पेद्रूक हात दिवन बचाव केल्लो. आमची बोब आमचोय उलो आयकूंक सदांच तयार आसो. ताच्या जेवणाक आमकां ताणेंच आपोवन हाडलां. आमी सुभागी. सुमिया तूं म्हज्या आत्म्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलोलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडान आमी तिरायेन जियों. ही आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. गडीभर बसा. आयका, गेले त्या आयतारा मिसा वेळी तुमी दिल्लें दान 9,660 9,660 तुमकां देव बरें करूं. ब्रदर केविनाक गेले त्या ब्रेस्तरा गवळी बापान दियोकोनाची वोर्द दिल्या, ताका आमी उल्हास पाठयता आनी ताच्या दियोकोनाच्या सेवेक जिणेक बरें मागता. येवच्या शेनवारा ऑगस्टाच्या 15 तारीखेर मरियाच्या स्वर्गावरणाचें वा आसुमसावांचें फेस्त पवित्र सभा संभ्रमता. त्या दिसा आमच्या देशाच्या स्वतंत्रोत्सव असो दीस. आमच्या देशा खातीर प्रत्येक जावन आमी मागचो दीस. आसुमसावाच्या दिसा सोंताच्या दिसा मीस भेटोवंक आमकां खायदो आसा. मिसां शुक्रारा सांजेर 4:15 4:15 शुक्रारा सांजेर 14 तारीखेर. 15 तारीखेर शेनवारा सकाळीं 7:30 वरांचेर ही 2 मिसां, कायद्याची मिसां, सोंताची मिसां जावन आसतलीं. 7:30 मीस जातच थंयसर आमी आमच्या देशाचो बावटो उबारतले. कसलेंच भाशण वा दुसरें खंयचेंच कार्य ना, फकत थंयसर वचून बावटो उबोवन आमच्या देशाक आमी मान करचो. तुमी सहकार दिजे म्हणून विनंती. ऑगस्ट 15 तारीखेर तुमी दिवचें दान भारताच्या दुबळ्या मिसांव ठाण्या पासत जावन आसतलें. शेनवारा सांजेर हरशेंच्या बरीच 4:15 मीस आसा. आयतारा 2 मिसां आसतलीं. 7:30 वरार पयलें, 9 वरांचेर दुसरें. शेनवारा सांजेचें आनी आयताराची मिसां आयताराच्या कायद्याची जावन आसात. शुक्रारा सांजेर आनी शेनवारा सकाळीं ती सोंताची आसुमसाच्या फेस्ताची कायद्याची मिसां. ती मिसां आमकां कायदो जावन भेटोवंक आसा. शुक्रारा सांजेर, शेनवारा, आयतारा अशें आमी कायद्याची 2 मिसां भेटोवंक आसतलीं. प्राचिताच्या काळाक त्यागा खातीर दिल्लीं कवरां तुमचे कडेन तुमच्या घरांत आसात जाल्यार तातूंत कितेंय दान घालून ती पाटी हाडून दिवंक तुमकां मन आसा, तें जाता तितले बेगीन तुमी हाडून दिवंक विनंती करता. सकाळांक एक कश्ट आसा, पूण आमी कितेंय त्याग आनी केल्लो आसा जाल्यार प्राचिताचो काळाचो ती कवरां जाता तितले बेगीन तुमी पाटी हाडून दिवचीं. आमच्या दियेसीचो निवृत्त याजक बाप मौरिस डिसोजा 90 वर्सां 90 वर्सां प्राय ताका काल दनपारां 12 वरांचेर मरण पावला. ताचे मरणाची रीत आज दनपारा उपरांत वालेन्सिया फिरगजेत तशेंच थंयसर आसलेल्या पाद्र्यावांच्या सेमिस्त्रीन चलतली. पाद्र्यावा खातीर आमी मागया, ताजे खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. सबार फिरगजांनी विशेश सेवा दिल्लो पाद्र्याव फाटल्या 15 वर्सांनी निवृत्त जावन निवृत्त याजकांच्या घरांत आसुल्लो. ताच्या कुटुंबाच्यांकी सर्गेंचो बाप बुजवण दिवन दी म्हणून मागया. गेले त्या हप्त्यांत कठीण वारें आयिल्लें तुमकां कळीत आसा आनी त्या वेळार आमच्या इगर्जेचे नळे उबलेले त्या कुशीचे थंय सकल आनी वयर वेळार ते घालूंक आमकां कुमक केल्ली आसा. रोशन डिसोजा शुंटी पाडी, जेजूचे ल्हान फुलवाडो, मायकल लोवेस रेमेद माय वाडो, तशेंच सान्नू पेरेरा, विल्फी पेरेरा, डेनिस पेरेरा, तशेंच कुमक केल्या ब्रदर जीवन तांकां सगळ्यांक आनी हेरांक कोणें कुमक केल्या तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. नळे उखल थंयसर सकला येवन पडलेले, उदक थंयसर भितर पटिवन आनी प्रमस्त पडटले. सकले तरी वडना वयले नळे घालूंक बारीक कसले आनी पावसूत येवन आसलो तुमकां कळीत आसले. हरये कडेन लागीं 50-60 नळे गेल्ले उखलून रावुल्ले ते वेळार घालूंक आमकां आनी कुमक केल्या तांकां हांव काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा. उबे रावया. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो.
तुमची सुवे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रेमी दिसैबिणी मापस विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सवे अगवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगीवन कुसाचे कृपे वर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.